तो काटार पास जायना, तो सगळे हाजेर फेल. When it comes to ease of doing, he has failed. When it comes to fiscal deficit, he has failed. When it comes to unemployment, he has failed. When it comes to traditional occupations, he has failed. When it comes to children, health of children and women, he has failed. When it comes to debt to GDP ratio, he has failed. When it comes to foreign direct investment, he has failed. So किद्याचेरूच वो पास जायना. पयलीं आमी कशें करताले, एक बॅक उरलो जाल्यार हो अभ्यास मातसो तूं चड कर म्हण. वो अभ्यास करून पास जावपाचो भुरगो न्ही हो. वो कंप्लीट फेल. वो दोतोर म्हणूंक शकना तुमी हाका कितें म्हणप तें तुमीच पळयात. वो फक्त बरो आहा इंजिनियर कसो. ही इंजिनियर्स डिफेक्शन्स अँड कीप्स हिज चेअर सेफ. आनी वो सांगता हें रामराज्य चल्ला म्हणून. कसलें रामराज? हें बुडीत खातें. हें कांय ना. हें गोंयचे सगळे साटली पटली कळून हो नाच जातलो एक दीस. सो म्हजो डिमांड आहा की असली रिकमेंडेशनां दिवं नाकात. एसेट मॉनिटायझेशन म्हळ्यार कितें आहा तें विकपी म्हणून. आमचें रिकमेंडेशन हें आहा की पयलीं तुमी मुखेलमंत्री बदलात. जे मनशाक कितें बोर्ड आहा, जो कोण फायनान्शियल एडवायजर्स बरे घेवन तांचे कडेन उलोवंक शकता, सब्जेक्ट कितें कळटा अशें मुखेलमंत्र्याक हाडात. हें सगळें हांवें बजेट सेशनान गेल्या सेशनान एक्सपोज केल्लें. तें ताणें सेशनूच कमी केलें कित्याक उत्तर नाशिल्लें आनी कांय शिकनाच ना येता. उगी आतां भाशण मारता आनी वता हो हो करता. आतां हो कोणी ते फाटल्यान करताले पळय काबर आले ते, एक खंयच्या मंत्र्याक गट्स आहा जाल्यार तांणी हे मुखेलमंत्र्याक सपोर्ट करचो की नीती आयोग रॉंग आमी रायट. मुख्यमंत्री बदलूंक जाय 100% मरे बदलूंक जाय. हो म्हारग पडटा म्हणून नीती आयोग सांगता. सर्टिफाय करता, सर्टिफाय काडटात फटींग म्हणून. आनी हो पास जावपाचो मनीस न्ही म्हणून. हो सगळे सब्जेक्टान फेल जाला. हाका एटिकेटी बिटी कांय दिवंक शकना. दुसरो मुख्यमंत्री कोण? जे मनशाक वाचूंक कळटा तो. आतां कोण तो खूब आहा तांचे कडेन. कितले शॉपिंग केलां तांणी. विजय विजय तुवें म्हणल्यार जे मंत्रिमंडळाक बसल्या ते सगळे डाकू आनी लुटपाक बसले म्हणल्यार, पूण तूं रिप्लेस कर म्हणटा ते डाकू आनी हितूंचो कसो कशें सांगता तुका. FDI म्हणून आहा पळय, फॉरेन डायरेक्ट इन्व्हेस्टमेंट. फॉरेन डायरेक्ट इन्व्हेस्टमेंट म्हळ्यार कितें? ब्रँड गोवा सेल्स. ब्रँड गोवा म्हणजे कोणूय गोंयांत धंदो घालूंक सोदता, करूंक सोदता. कित्याक करूंक सोदता? की गोंयांत त्या भशेन रिस्पॉन्स आसा. सो कोणूय गोंयांत इन्व्हेस्ट करपाचो. पूण गोंयांत इन्व्हेस्टमेंट कित्याक करना? कित्याक मंत्र्याचो कट चड आहा. सो हे डाकू थंय बसल्या. हें जालें. केपेबल आहा तांचे भितर आहा मरे. ते एक्सपिरियन्स आशिल्ले लोक आहा, बॅकग्राऊंड आशिल्ले लोक आहा. ना म्हणना हांव आसा. विश्वजीत आहा. विश्वजीत ऑफकोर्स आहा. विश्वजिताच्या हातून ताणें म्हणल्यार रिजनल प्लॅन तो करना म्हणून. निती आयोगान विश्वजीत कितें हांव विश्वजिताचो फ्रेंड म्हणून सगळो प्रेज करना. निती आयोग हेज ऑल्सो स्पोकन अगेन्स्ट विश्वजीत. रिजनल प्लॅन तो करूंक शकना म्हणून. तो कित्याक करूंक शकना? कित्याक IPBचेर हो कलर मारीत आहा. आज कन्वर्जना IPBन चड जातात देन बाय द टाउन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट.